नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. मोपा विमानतळ शुल्क आनी बेकायदेशीर केबीचेर सीएम आनी जीएमआर हांणी आपल्या मागण्यांक दुर्लक्ष केले जाल्यार बीजेपी पेडणे सुवात वगडोवपाक शकता अशी शिटकावणी पेडणेच्या टॅक्सी ऑपरेटरांनी दिल्या. 26 सप्टेंबराक मंत्री निळकंठ धळणकरांच्या जीएसटी रॅलीक आडमेळी हाडिल्ल्याची कागाळ केल्ल्याचो दावो केल्यार 30 सप्टेंबराक ही कागाळ नोंद जाल्ल्यान मनोजाक पडलो प्रश्न. सर्गेस्त फुडारी फ्रांसिसांच्या पुण्यतिथी दिसा निमतान खासा कार्यावळींनी ताका श्रद्धांजली दिली. माचयेर बसलेले हेर मानेस्तांनी ताच्या केल्या कामाची तुस्त केली. आता खबरो विस्तारान. मोपा विमानतळ पार्किंग शुल्कात केल्ली वाड फाटीं घेवची आनी थळाव्यांक फुकट कावंटर दिवचे अशी मागणी पेडणेच्या टॅक्सी ऑपरेटरांनी केल्या. तशेंच आपल्या उदरनिर्वाहाचेर परिणाम करपी बेकायदेशीर कॅब सेवा बंद करपाची मागणी ते करतात. मोपा विमानतळार हालींच पार्किंग शुल्कात केल्ल्या वाडीक पेडणेच्या टॅक्सी ऑपरेटरांनी निशेध केला. शुल्क फाटीं घेवप, थळाव्यांक फुकट कावंटर दिवप, बेकायदेशीर रेंट कॅब सेवा आनी एग्रिगेटर कावंटर काडून उडोवप ह्यो तांच्यो मुखेल मागण्यो आसात. योग्य सल्लो घेनासतना असले निर्णय घेतिल्ल्यान ताच्या उदरनिर्वाहाचेर परिणाम जाता अशें टॅक्सी ऑपरेटर सांगतात. सीएम मरे आमकां मरे खंय नाचोवपाची ट्राय करता रे. सीएमा कडेन गेले आमी सीएमाक आमी रियालिटी सांगले. सीएमान मरे सध्या हेंचे फेवरान उलयला. सगळे आमकां गोलमाल करूंक सोदता सीएम. आमी सीएमाक सांगला तूं आमच्या वाटेन हय काय जीएमआर वाटेन हय. तुका इतली पब्लीक जाय तुज्या वाटेन फाल्यां सकाळी काय तुका फक्त एकटो जीएमआर जावो. सो तेचेर मातसो प्रेशर येवन तेणी फक्त 3 दिसांची एक्सटेंड दिलेली आमकां. 3 दिसान तुमकां कितें ते सांगता म्हणून. म्हणजे सद्याक जी आहा पळय पार्किंग 80 रुपीज ती होल्ड करुया. 3 दिसान आमची मिटींग घेवया म्हणून सगळ्या वांगडा आनी तेन्ना मागीर कितें आहा ते फुडले डिसिजन. हांव इतकेंच सांगूंक सोदता हे 3 दीस पळय आहात पळय ते फक्त आमी सरावंडींग गांवांनी भोंवपाक घालयतले आनी जर आमच्या सायडीन पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स येवंक ना जाल्यार जीएमआराक आनी सीएमाक कळोवंक जाय पेडणेचे लोकल भुरगे कशे आहात ते आमी करून दाखयतले. जाले तरी आमकां बरें देवांक घालचे पडल्या पर्दो उखलून. आमचे 4 गांवाचे 4 सिमीचे जे देव आहा पळय आमी सरळ सांगता जो आमकां त्रास करता त्याच्या नांवान सरळ बखळे सोडटले. कित्याक आमी हय बिल्डिंग बांदपाक आनी कितें येवंक ना. आमी आमच्या फक्त पोटा खातीर गोंया ना जाल्यार आमकां तुमचे काय पडलेले नासले. येदो व्हडली जीएमआर कंपनी आहा थंय 80 to 90% भायले मायग्रंट येवन पोटा भरता. जॉबाक मायग्रंट आहा. तुमी खंय चवकशी करपाची जाल्यार आतां वचून थंय खंयचे पार्किंग आहा पळय 2 व्हिलर त्या पार्किंग 80 जोड महाराष्ट्राचे भुरगे आहा. 80 जोड महाराष्ट्र MS पासून गाडये मेळटले मरे सारखे मरे. जर जीएमआर कंपनी हो सीएम जर आमचे आयकना जाल्यार मरे बीजेपी म्हणटात ती पळय नामनिशान आमची सोंपयतले पेडण्यात. हे सरळ. मोपा विमानतळ शुल्क आनी बेकायदेशीर कॅबीचेर सीएम आनी जीएमआर हांणी आपल्या मागण्यांक दुर्लक्ष केले जाल्यार बीजेपी पेडणे सुवात वगडोवंक शकता अशी शिटकावणी पेडणेच्या टॅक्सी ऑपरेटरांनी दिल्या. आयकात सीएमाचो प्रतिसाद. टॅक्सीवाल्या इश्यूंचेर विजय सरदेसाय आनी मनोज परब हे दोगूय जाण सगळ्या त्या टॅक्सीकारांक घेवन म्हजे कडेन आयिल्ले. फाटलेय फावटी ह्या टॅक्सीकारांचो इश्यू जो आहा पयलीं असोच टायम टू टायम हांवें सोडयला खरें म्हणजे. टॅक्सीकारांचो निव्वळ विशय थंयसल्याचो आसा वो लोकल थंयसल्यो 5 पंचायती ज्यो लागता तांकां डायरेक्ट टॅक्सी दिवपाच्यो. तांकां ब्लू कॅबाचो टॅक्सी कावंटर हो आमी डायरेक्ट फक्त पेडणेकारांक दिला. दुसरो तेंचो जेमिनी काय आनी कितें तरी म्हणून ह्या नांवान एक टॅक्सी कावंटर हो फक्त पेडणेकारांक दिल्लो आसा. म्हणजे थंय लागता तितक्योय. ताज्या भायर गोवा टॅक्सी सरकाराचो कावंटर आसा. प्रायोरिटी ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो टॅक्सी गोवा टॅक्सीच्या अंडरी तांकांच चलया म्हणून सांगला. ज्या कोणाक टॅक्सी कावंटराच्या प्रमाणे चलोवपाक जाय जेका आमी म्हणजे वेल ऑर्गनायज्ड पद्दतीन म्हणटा गोवा टॅक्सीचेरूय तांकांच प्रायोरिटी आहा तेंच्यांनीच चलोवपाच्यो. नो डावट तिसरो गोवा मायल्स आनी बाकीचे आसतले ताजेरूय बी तेंच्यो टॅक्सी घेयना अश्यो ना. तेंच्यो टॅक्सी घे आनी प्रायोरिटीन पेडणेकाराच्यो टॅक्सी आसच्यो हाज्या खातीर आसा. मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाल्या उपरांत मॅक्झिमम टॅक्सीज ज्यो आसा ह्यो पेडण्या आनी त्या सरावंडींग 5 पंचायतींतल्यो लागच्यो हें आमचें मेन इंटेंशन आसा. आनी तितून करून हांव स्वता मॉनिटर करता आनी हाल्लीच म्हणजे 8 दिसाच्या पयलीं वयल्यान आमी म्हणजे तांकां मदत करूंक जाय म्हणून तांचे पयशे हे गव्हर्मेंटांतल्या KTC डिपार्टमेंटान भरल्या आनी तांकां ब्लू कॅब कावंटर जो आहा पळय तांकां दिला. तांची डिमांड परत आसली की आमकां 1 नंबराचेर कावंटर दी म्हणून. तांकां आमी 1 नंबराचेरूय कावंटर दिलो.
फाटली तेंची मिटींग जाल्ली तेन्ना तांकां सांगलेलो जे टॅक्सी सपोज कोणाची सिंगल टॅक्सी जर ब्लू कॅब जेमिनी हितूर जर ना तुम्ही तुमचें एप्लिकेशन दिया, तुमकां आमी ब्लू कॅब आनी जेमिनी ह्या कावंटराचेर घालता. आतां हे सगळें म्हणजे वेल ऑर्गनायज्ड खंयसरूच जो कस्टमर येता थंयसर खंयसरूच टावटींग जावचें न्ही किंवा येयल्ल्या कस्टमराक ते ओडून व्हरचो न्हू म्हाज्या टॅक्सीन यो ही पद्दत खंयसरूच जावची न्ही म्हणून सगळ्या जाणांक सिस्टमॅटीक रित्या कावंटर दिल्या आनी तांचे रेट्स आनी हे ते ह्या प्रमाणे त्या प्रमाणे तांच्यांनी चलोवपाक जाय आनी त्याच प्रमाणे चलोवचें. आतां हो रेट वाडयला जो म्हणटा तो कमर्शियल पार्किंग आहा तेंचें लोकांच्यो प्रायवेट कार पार्किंग करपा खातीर हेंच्यांनी भितरलो एकूच डिमांड केला की थंयसरल्यो ज्यो गोवा आपले ह्यो टॅक्सी ज्यो आहा रेंट अ कार ह्यो टॅक्सी बंद करच्यो आनी तेंचो एक्सेप्टेड आमी रेंट अ कार जो आहा पळय न्ही तो थंयसरल्यो बंद करता सांगला. दुसरी गजाल ह्या कावंटरा वयल्यो टॅक्सी लायता पळय न्ही तेंचो खंयसरूच रेट वाडोवंक ना. तेंचो पार्किंग रेट जो आसलो पळय तोच आसलो. आतां जो कमर्शियल जो लायता पळय न्ही तेंचे कमर्शियल म्हणजे प्रायवेट कार आनी कोण हाडून लायता तो रेट तेंच्यांनी वाडयला. त्या पार्किंगाचो आनी टॅक्सी कावंटरवाल्यांचो कसलोच संबंद ना. आमी जेका म्हणटा जे बाकीचे टावटींग करून व्हरता म्हणजे जेणे करून परत गोवा मायल्साचीच भाडी कमी जाता किंवा जेणे करून परत हे जे तेंच्या कावंटरा तेंचीच भाडी कमी जातली. अशा पद्दतीत कोणूय जर व्हरपाक लागलो जाल्यार जेका आमी म्हणटा की पेडणेकारांक ती भाडी मेळपाक जाय हे स्ट्रिक्टली जर पाळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता गोवा ब्लू कॅब्साचेर जे टॅक्सी चलयता तांकां एका पेक्षा 2 भाडी ही ऑटोमॅटिकली मेळटली. म्हणून खंयसरूच न्ही सरकारान तांकां विशय क्लियर केला तांकां सांगलां आनी तरी सुद्दां हांवें तांकां सांगलेलें की तुमी परत सगळे जाण 100% टॅक्सी कावंटराचेर येतलो हें म्हाका प्रॉमीस करा किंवा हें म्हाका सांगा जाल्यार तो इश्यू जो आहा टायम बींग रिजॉल्व करुया म्हणजे हे करून करपाची तयारी आसली. बट दे आर नॉट रेडी. ते पयलीं प्रॉमीस करपाक तयार ना. हांवें फाटले फावटी तेंच्या रिक्वेस्टाचेर हे केल्लें म्हणून हांवें अपोजिशनाकूय दोगांयकूय सांगलेलें तुम्ही पयलीं आमी 2 दीस सगळो स्टडी करता ताज्या उपरांत बसून डिस्कशन करुया हें तांकां सांगलां. बट तेंच्यांनी 100% सगळ्या टॅक्सीनी कावंटराचेर येवपाक जाय जाल्यार सरकार तेंच्या आयकपा खातीर तयार आसा कांयच हरकत ना. बट थंयसर येवपी गेस्ट जे आहा पळय न्ही हांकां कसलीच हॅरेसमेंट जावंक जायना. पयलींच आमी म्हणटा की गोंयांत जितके सगळे लोक येता तांकां विविध प्रकारे वेगवेगळ्या ठिकाणी वेगवेगळ्यो गजाली नॉट ओन्ली द टॅक्सी कोण तरी थंयसर बिचार वचपी मागीर आनी कोण हांगासर टाउट्स बिचाचेर हे सगळे प्रॉब्लेम्स आसा. एज अ मुख्यमंत्री म्हणून ती म्हजी जबाबदारी आहा की हे सगळे रिजॉल्व करप आनी तेकाच लागून म्हज्या सरकारान निव्वळ स्टेप्स घेतल्या. त्या खातीर अपोजिशनाकूय हांवें सांगलां की तुमी ह्या बाबतींत सहकार्य करपाची गरज आसा आनी तेंच्यांनी शेवटी गोंयच्या टुरिजमाचो इश्यू आसा आनी असल्या पद्दतीचे हे इश्यू सॉल्व करपाक तेंच्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. डेफिनेटली हितूर खंयसरूच हे हांवें तांकां सांगलां वयल्यान ब्लू कॅब आसतलो किंवा जेमिनी आसतलो किंवा हे टॅक्सी कावंटरांच्या जे तेंचे कमिटी आहा पळय ताका घेवन मिटींग करुया. ताका घेवन मिटींग करपाक म्हजी तयारी आहा आनी ते जर सांगता आसत आमचो ब्लू कॅबा खातीर वाडयल्या म्हणून पयशे जाल्यार कमी करपाची म्हजी तयारी आहा. ओके अजूनही तांकां सांगता तेंच्यांनी 100% हेजेर येवचें तेंच्या कडेन बसून रिजॉल्व करपाची तयारी. 26 सप्टेंबराक मंत्री निळकंठ हळणकराच्या GST रॅलीक आडमेळी हाडिल्ल्याची कागाळ केल्ली. कोलवाळे पुलिसांनी रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचे फुडारी मनोज परब हांकां 30 सप्टेंबराक आपयले. ही केस 30 सप्टेंबराक नोंद जाल्ल्यान प्रस्न उप्रासला. परब हांणी फकत आपल्या गांवांतले प्रस्न गाडे शॉप्स हाचेर विधान केल्ले. तरी पूण पुलिसांनी राज्य कागाळ केल्या अशें RGP आमदार विरेश बोरकार हांणी सांगलें. गोंयकार आनी समाजाची राखण करपा खातीर ते वावुरतात हाचेर भर दिवन परब हांणी आपलो आवाज ओगी करपाचो यत्न करतात असो आरोप केला. पयर तुमी जाणा फाटले 2-3 दीस पयलीं 26 तारखेर पिर्णा एक इन्सिडंट जालो. तो म्हटल्यार आमचो थिवीचो MLA निळकंठ हळणकर हो पिर्णा GST उत्सव मनोवपाक थंय येयल्लो आनी तेची मॅसेज आमकां सकाळी 9:30 वरांचेर आमकां VDC ग्रुपान म्हाका मेळ्ळी. म्हणजे हांव VDC ग्रुपान आसा सरपंचान मॅसेज घातली की आमी सगळ्यांनी थंय 5 सुमार तळपार पिर्णा हजर रावपाचें. सो जशें तेणी सांगलें त्या प्रमाणे हांव थंय हजर रावलो. 5 सुमार आमी 5:15 थंय पावले. तो म्हाका दिसता 5 मिनटान कितें तरी तो पावून तेणी आपले GST उत्सव घेवन तो चालू केलो. ते केल्या उपरांत एज अ VDC मेंबर आमी आमच्या कमिटीन एक रेजोल्युशन घेतलेलें की आमच्या गांवच्या शॉपकारांक आमच्या ग्रामस्थांक सगळ्या शॉपांक नोटिसी काडलेले पंचायतीन फॉर रोड वायडनींग आनी सगळे लोक सामके भियाल्ले की आनी अजून भियोन आसा की तेंची शॉपां मोडटलीं काय ना कितें जातलें. आनी तांकां MLA कडल्यान रिप्लाय जाय आसलो की कितें हें प्रकरण कितें आनी हेचे
हेचो सोल्युशन कितें म्हणून मागीर ग्रामसभा आपयली. ते ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेन 27 एप्रील दिसता डेट ती. सो तेन्ना ग्रामसभेन डिस्कशन जालें की सगळ्यांनी युनेनिमस रेजोल्युशन घेतलें की निळकंठ अलणकर जो MLA आसा ताका आफोवपाचो, स्पेशल ग्रामसभा घेवपाची आनी ह्या विशयाचेर डिस्कशन करपाचें म्हणून. हें जाल्या उपरांत जेन्ना तो 5 तारीख येयलो तेन्ना हांव थंय पावलो. अलॉंग आमचे पार्टी मेंबर्स आसले. सो म्हाजो प्रश्न सिंपल ताका आसलो की तूं ग्रामसभा कित्याक अटेंड करूंक ना, नाल्यार ग्रामसभेक येवपाक तूं तयार कित्याक ना. आमी त्या कडेन फक्त 2 मिनटां मागली की तूं आमकां रिप्लाय कर की तूं ग्रामसभेक येवन आमकां हें डिस्कशन कित्याक करूंक ना, आमकां रिप्लाय कित्याक करूंक ना. की ह्या शॉपांचेर जे तूं भोंवता त्या शॉपांक तुवें नोटिसी काडला, तुज्या सरपंचान नोटिसी काडला, पंचायतीन नोटिसी काडला, तेचें उत्तर आमकां तूं दिवपाक ग्रामसभेन कित्याक येवंक ना. आनी तूं ज्या शॉपांचेर भोंवता तांकां नोटिसी काडला, तेंचो फ्युचर कितें, तेंची शॉपां उरतलीं काय ना. जाल्यार तेणी आनी तेचे पार्टी मेंबर्स जे आसले पळय तेंच्यांनी स्लोगन दिवपाक चालू केले. BJP जिंदाबाद आनी कसले कसले असले स्लोगन दिवपाक लागले. कोण भाई तुम आगे बढो हम तुम्हारे साथ है. आनी तेच आतां तो मॅटर जालो 26 तारीख. आयज 30 तारीख, 4 दीस जाले. 4 दिसान म्हाका आयज सकाळीं 9 सुमार म्हाज्या घरा कडेन येवन नोटीस मेळ्ळी की तूं पुलीस स्टेशनाचेर हजर राव. आतां कालच्यान आमी आख्खो दीस ते मोपा एअरपोर्टाच्या हेका लागून आमी घरा पावले लेट. मागीर हांव न्हिदलोलो उठलो. हांव जाणा कोण तरी डिलिव्हरी बॉय येयलो दिसता कितें घेवन. पळयत जाल्यार पुलीस. सकाळी फुडें नोटीस दिली. नोटीस घेतली. हांवें सांगलें बाबा हांव तयार जाता, 9:30 हांव पावचो ना, 10 सुमार पावता. तसो 10 जावन 10 मिनटांनी हांव हांगा पावलो. आतां म्हाज्या वांगडा आमचे बाकीचे जे आमचे मेंबर्स आसा, जे रेव्होल्युशनरीज आसा, जे थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, तेंचेरूय तेंच्यांनी FIR घातलेली आसा. तेंच्यांनी भितर तेंची नांवां ह्या MLAन दिल्ली आहा. सो ही FIR फक्त आवाज लोकांचो बंद करपाक, आमचो आवाज बंद करपाक हे तेंच्यांनी केला. भितर आतां जे आमचे थिवेचे भुरगे आसा, जे थिवेचे ग्रामस्थ आसा, ह्या मतदारसंघाचे वोटर आसा, ते एक MLAक प्रश्न विचारतात, नाजाल्यार विचारतले फुडें ह्या फुडें, कित्याक ते दीस काय तेंच्यांनी विचारूंक ना, हांवें विचारले. सो ते भुरगे फुडें तेंच्यांनी प्रश्न विचारपाक जायना म्हणून तेंची नांवां भितर तेंच्यांनी घातली. आतां सगळ्यांची आमची स्टेटमेंट्स घेतलेली आसा भितर. ती स्टेटमेंट आमी दिल्ले आसा कितें जालां तें. आमकां लिपोवपाचें कांय ना. सगळो व्हिडिओ आमचो लायव्ह आसा. हितून चोरयान काय करूंक ना, ताका बोडोवंक ना, आमी काय मारूंक ना, नाजाल्यार आनी काय करूंक. तो सुशागत येयलो, हांसत गेलो वयल्यान. सर्गेस्त फुडारी फ्रांसीस हांच्या पुण्यतिथी दिसा निमतान खासा कार्यावळीन ताका श्रद्धांजली दिली. माचयेर बसलेले मानेस्त लुइजीन फालेरो, दिगंबर कामत आनी हेर मानेस्तांनी तांच्या केल्ल्या कामाची तुस्त केली. ते एक व्हड शास्त्रज्ञ, देशभक्त, अर्थशास्त्रज्ञ, समाजवादी आनी शस्त्रक्रिया वैद्य म्हणून उगडास केलो. नावेलीचे आसून राष्ट्रा खातीर फ्रांसिसाचें अफाट योगदान आसलें. मंत्रिमंडळान आनी पुर्तुगेज काळात अन्यायाआड ताणें केल्ल्या संघर्शाचो उगडास करून दिलो. फ्रांसिसाच्या पुण्यतिथीचो उगडास फकत विद्यार्थ्यां खातीर न्हय तर राष्ट्रा खातीरूय फुडल्या पिळग्यां खातीर प्रेरणा म्हणून काम करता अशें दिगंबर कामतीन सांगलें. हो येदो व्हडलो मनीस, येदो व्हडलो विचारवंत, येदो व्हडलो देशभक्त, इकॉनॉमिस्ट, सर्जन, म्हणजे ताजे तुवें जर ताजे लिस्ट पळयत जाल्यार ताका कितें कितें क्वॉलिफिकेशनां, ताका कितें कितें अवॉर्ड्स मेळ्ळ्या ते पळयत जाल्यार येदो व्हडलो मनीस गोंयच्या राज्यांत नावेलीच्या गांवांत जल्माक आयलो आनी ताणें भारत देशा खातीर कॉन्ट्रिब्युशन केलें. कम्युनिजनान सांगलें तें खरें की पार्लमेंटाक वचून आवाज उठोवपी, पोर्तुगीज पार्लमेंटाक वचून प्रजे खातीर आवाज उठोवपी असो म्हणून डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉमिज हो सगळ्याक जाणलो. ताजें काम जें आसा त्या काळांत अशें काम करपाक धाडस जाय पडटा. आनी म्हणूनच आज देवान सुद्दां पावसाक पयस दवरला की हेजे व्हडल्या मनशाचें फंक्शन जाता आनी पावस कसो पडटलो म्हणून पावसूय रावला, पावसाक रेस्ट घेतले. फादर गाब्रिएलान सांगलें की फ्रांसीस लुईस गॉमिजाक जर आमी याद करतले, एक्चुअली फ्रांसीस लुईस गॉमिजा सारख्या मनशाक स्टुडंट्सांनी आदर्श, आयडल म्हणून दोळे मुखार दवरपाक जाय. येदो व्हडलो देशभक्त, ताणें शिक्षणाचो प्रसार केलो आनी म्हणून फादर म्हणटा तें खरें की नावेलीच्या गांवांत मोठ्या प्रमाणाचेर शिक्षणाचो प्रसार जालो. शिक्षणा शिवाय पर्याय ना. It is only education we can make impossible possible. Impossible possible जाता जाल्यार you can achieve it only through education.
सो एक बरी गजाल घडटा की नावेलीच्या गावात शिक्षणाचो मोठ्या प्रमाणाचेर प्रसार जाता. हांव आतां फातरांचो बँड सुद्दां तांणी तयार केला. ते शाळेंतल्या भुरग्यांचे बँड तयार केला. बँड नॉर्मली एफर्ट्स खूब घेवचे पडटा, पण आय कॉंग्रेच्युलेट द स्टुडंट्स आनी टिचर्स, तांणी हे बँड तयार केला. आणि म्हणून खऱ्या अर्थान जर आम्ही आज डॉक्टर फ्रांसीस मुनीस गोमिसाच्या ह्या थोर विचारवंताक आदरांजली अर्पण करतले, ताजो उदास करतो, जाल्यार फक्त फादरान जाते आयले भाशण केले आनी गेले हाचो कांय अर्थ ना. भाशण कितलो वेळ आनी कितेंय करपाक ताका दोळे मुखार दवरून ताजे जे काम आसा ते दोळे मुखार दवरून आपूण डॉक्टर फ्रांसीस मुनीसाचो भशेन जावपाचो प्रयत्न करप, देशभक्त जावप, कंट्री फर्स्ट हे धोरण जर खरेपणे आचरणात त्या काळात हाडलें जाल्यार ते डॉक्टर फ्रांसीस मुनीस गोमिस हे लक्षात दवरप. काँग्रेस महिला मोर्चान आयज सरकाराचेर सिंगल विंडो क्लियरन्स पद्दत अपेसी आयिल्ल्याची खर टिका केली. पत्रकार परिशदेत संबोधीत करतना फुडाऱ्यांनी भ्रष्टाचार इतलो वाडला की जायते वेवसाय बंद जाल्यात असो आरोप केला. रोजगार आनी वेवसाय बंद करपा फाटलें कारण दिवचें ह्या विशीं राज्या प्रमाण डेटा उजवडोवचो अशी मागणी केल्या. तशेंच ल्हान वेपाऱ्यांचेर आनी उद्योजकांचेर जीएसटीचो परिणाम कितलो जातलो हाचेर फुडाऱ्यांनी हुस्को उक्तायलो आनी बेगोबेग दुरुस्ती उपाय करचे असो उलो मारलो. विंडो क्लियरन्स करतले. आयज जितले लोक बिझनेस करता धंदे करता ते अग्री करतले आमच्या बरोबर की दर एक डिपार्टमेंटान वयचे पडटा आपले काम आनी फायली पास करून घेवपाक. एक धंदो घालतले जाल्यार हेल्थाचे क्लियरन्स, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची एनओसी, पोल्युशनाची एनओसी आणि खंय गेले ते सिंगल विंडो क्लियरन्स सरकारान सांगलेले ते सिंगल विंडो क्लियरन्स ते करचे ना. कित्याक करप्शन कशें करतले मागीर. ब्युरोक्रेसी आयज फुल्ली भ्रष्ट जाल्लेली आसा आनी करप्शन इतलें वाडलां ते आमी म्हणनात. आदले गोंयचे पयलीं गव्हर्नर आसलेले तेंच्यांनी स्टेटमेंट केल्ली आसा की डिपार्टमेंटांनी करप्शन जाता. आदले मंत्री हेंचे स्वताचे भाजप सरकाराचे जेंका थोड्यांक आतां काडून उडयला त्या मंत्र्यांनी सांगला हेंच्या डिपार्टमेंटान फायली पास करपाक कितले कितले लाख रुपया दिवचे पडटा. सो हे करप्शन चालू असता तेन्ना बिझनेसीस फ्लरिश आनी फंक्शन जाता गोंयान खरें. आयज एक नवीन इंडस्ट्री येयल्ली ना, गोंयान बिझनेस स्टार्ट केल्ले लोक बंद करून वचत आसा आनी गोंयच्या लोकल जे नीज गोंयकार आसा आमचे आसात तेंची परिस्थिती आसा की सगळे धंदे बंद करून गोंय सोडून तांकां भायर वयचे पडटा. भायल्या सिटीनी राज्यांनी नाल्यार भायर दुसऱ्या देशांत वचून सेटल जायत आसा. सो आमची मागणी आसा सरकारा कडेन की हे तुम्ही जेन्ना उत्सव आनी असले जी जुमला आसा पळय आतां इलेक्शन येता लागीं म्हणून तुम्ही फक्त हे करता झेडपी इलेक्शन आतां डिसेंबरान येतलें आनी म्हणून तुम्ही बेश्टे फिरतात सगळी कडेन स्टिकर घेवन ते करचे सोडून तुम्ही आमची मागणी आसा की एक स्टेट वायज डेटा पब्लिश करचो की कितले एमएसएमईज म्हणजे स्मॉल एंड मिडियम स्केल इंडस्ट्रीज बंद जाल्लेली आसा आनी तेंचे रिजन कितें. तशेंच स्टार्टअप जे आता जे चालू केला तेंचे कितें सर्वायवल रेट आनी तशेंच सेल्फ हेल्प ग्रुपचे ऑडिट जावन तितूंतले कितले कार्यरत आसात आनी एक्चुअल इनकम जनरेट करता आमच्या महिलां खातीर हेजी आमकां इन्फॉर्मेशन जाय, पब्लिश्ड इन्फॉर्मेशन. तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा हालींच एक फेमस प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली. भाजप महिला मोर्चान प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली. कितें इनिशिएटिव्ह वोकल फॉर लोकल. बरेच ती गाजली सामकी प्रेस कॉन्फरन्स फॉर ऑल द रिझन्स दॅट वी ऑलरेडी नो की तेंच्याकडे जे हे जेन्युइन कन्सर्न्स आनी मुद्दे आसा त्या प्रश्नांची उत्तराच नासली. फुडले फावटी असली प्रेस कॉन्फरन्स घेवच्या पयलीं तेंच्यांनी आपली स्टडी बरी करून येवंक जाय. नाल्यार जशे तेंचे मंत्री आसात नाल्यार तेंचे जे लिडर आसात सेंटराक ते जशे टेलिप्रॉम्प्टर धरून वाचता आनी प्रेस कॉन्फरन्स केन्ना दिना पळय तशें कितें तरी तांकां एक आयडिया करची पडटली. To us previously. Instead of simplifying, the business owners have found themselves in complexities, filing monthly returns, quarterly summaries, website crashes. Business owners have turned into tax consultants and tax lawyers. The rates of taxes are changing more frequently. One day it is earning 18%, the next day it is reclassified. This is how the GST was working. When everything was said and done, now suddenly we are having GST 2.2. And the government is celebrating GST Mahotsav, which according to us is a total hoax.
because the reality is something else. This GST has unnecessarily burdened poor and the middle class strata of the community. Businesses have been shattered. It has been unfair to them. If you look at the 12% and 28% slabs which were removed, this is what Congress had earlier recommended. It took them 9 years. The BJP government took 9 years to remove this slab and introduce 2 slabs. That is a 5% and 18%. बजरंग दलाच्या गोंय विभागाचो संयोजक विराज देसाय हांच्या कडल्यान दक्षिण गोंयच्या कलेक्टराक आयज एक निवेदन मेळ्ळें. एक भुरगो जंय पाकिस्तान म्हणटाना दाखोवपी व्हिडिओ मुखार आयला. उपरांत हे प्रकरणी पुराय चवकशी करपाची मागणी केल्या. अशा घोषणा कोण शिकयतात ते सोदून काडपाक आनी खर कारवाय करपाक अधिकाऱ्यांक आव्हान केलां. भारतात खंयच असले घोषणाबाजी सोदचे नात हाचेर तांणी भर दिलो. तो भारत अच्छा लगता है कि पाकिस्तान? जो आप कभी पाकिस्तान जाके आए हो? नहीं. और भारत माता की जय नहीं बोल रहा. पाकिस्तान जिंदाबाद कौन सा बोलेगा? भारत माता की जय कि पाकिस्तान जिंदाबाद? कौन सा? पाकिस्तान जिंदाबाद की भारत माता की जय? जोर से यार, सुनाई नहीं देता इधर. हालीं दिसांनी आमी पळयल्यात कोण कोण खंयच्यान तरी येता आनी आपआपलेच जजमेंट दिवपाक लागला आनी आपूण एक 10 जाणां घेवन येता, पुलीस स्टेशना दारां वतात आनी कितें तरी करतात. पण हे असले जावन कायदो रस्त्यार येवचे परस तो कायदो कायद्याच्याच जाग्यार जावपाक जाय. ह्या खातीर आमी आज कायद्याचेर आस दवरून म्हाका दिसता कलेक्टरा कडेन आयिल्ले. कित्याक ते इट इज नॉट द मॅटर ऑफ, परत एकदां सांगता, पयलीं हांवें एक हेका सांगलें, न्यूजाक सांगलें, ते भुरग्याचे मॅटर ना. हो जे शिकिल्ले सवरिल्ले लोक हे, पण ते मॅटर भुरग्याचे हेजे ना. ते मॅटर आसा की तेका शिक्षण आसा काय कितें, तो शाळेक वता काय कितें, काय तो फक्त त्या मदरसान वता आनी हें शिकता. ह्या खातीर तेजेर डिसिजन जावपाक जाय. हांव कितें म्हणटा, आमी हेतून खंयच कोणें खंय कायदो हातीन घेवचो आनी हें करचें आमी कांयच म्हणना. आय एम मोर वरीड अबाउट द चायल्ड हू इज हॅव्हिंग अ रॉंग थॉट अबाउट द कंट्री. तेजे देशा बद्दल जे म्हाका दिसता देशाची तेजे मनान तेजी जागृती जावपाक जाय की देश हो आपलो खंयचो. हांव ते चेड्याची चूक करिना. तेका जाग्यार हाडपा खातीर कितें कावन्सिलींग करचें पडटलें, तेका शिकयता कोण असलें खऱ्यांनीच आतां सांगूं येना. दीस मायट बी अ टिकींग बॉम्ब, सांगूं शकना. ताका कोणी तरी वायट शिकयता आसतलो आनी तें वायट फाल्यां तो व्हड जातकीर तेंच घेवन जर फुडें सरलो जाल्यार हाणीकय हेज्यावन वर्स्ट कितें तरी जावचें न्ही म्हणून घेतिल्लो हो स्टेप. पण त्या भुरग्यांचे म्हाका आयज त्या भुरग्याक खंय तरी कावन्सिलींग करपाची गरज आसा. इट इज क्लियरली विजिबल इन द व्हिडिओ इटसेल्फ की तो मनीस जेन्ना ताका विचारता, हांव त्या मनशाची सायड घेना आनी हांव त्या भुरग्याची चूक म्हणिना, पण हांव म्हणटा कितें, त्या भुरग्याक तो विचारता तेन्ना तेणें आयकलें आसतलें म्हणून तो ताका विचारता न्ही. तो भुरगो अशें रॉंग थॉटार आसा म्हणून तें कळचें, कोणें तरी ताका सुदरोवचो असो ताजो पॉयंट फाटलो हेतू आसपाक जाय आमचो आतां काम करतना. हांवें कलेक्टराक निवेदन दिलां, हेतून भितर क्लियर इन्व्हेस्टिगेशन जावन प्रॉपर म्हाका दिसता ह्या भुरग्याक कोणी जें शिकयलें, ज्या मदरशान जर तो जे वता म्हणटा त्या मदरशान वचून हेका कोण शिकयता तेजें पयलीं शिक्षण चाचून घेवपाची आनी तेजे कडल्यान विचारून घेवपाची, तेजी चाचणी पयलीं घेवपाची आनी तेका हें कोणी शिकयलें आनी हें कित्याक खातीर तें जालां. गोंय हें सुशिक्षीत राज्य जर आमी म्हणटात जाल्यार तो भुरगो स्कुलांनी वचपाक जाय. ताजो जो सिलेबस आसा तो गव्हर्मेंटान ठरयल्लो सिलेबस आसपाक जाय. तो कोण तरी आपलो सिलेबस वेगळो ठरयतलो आनी पाकिस्तान की जय जर ह्या सिलेबसा भितर आसतलें जाल्यार हें गोंयांत न्ही, भारतांत खंयच चलचें ना. संवसारीक काळजाच्या दिसा निमतान मणिपाल हॉस्पिटल हांच्यांनी पत्रकार परिशदेंत घेवन हृदयविकाराचो वाडत आशिल्लो हुस्को आनी बेगीन सोदून काडपाचे प्रगत उपचाराचे म्हत्व उक्तायलें. ह्या कार्यक्रमाची येजमानकी श्री मणिपाल हॉस्पिटल मुखेली हरिप्रसाद MV आनी हॉस्पिटलाचे तज्ञ हृदयविज्ञान पंगड हाजीर आशिल्ले. Our hearts in various ways. This is one of the ways hospitals ensure that we talk about heart and healthy heart. We always quote this thing saying, healthy heart is the key to unlocking a better future and things like that. But we often ignore or we often tend to not look at what's most important to make sure that you have a healthy heart. With that, let me first welcome all of my colleague doctors who are here from the cardiology department and all the supporting departments who work very closely to make sure that
Manipal Hospitals Goa has a cardiology department that can cater to all kinds of needs. तातूंत ज्योती कुंसूर, डॉक्टर सभ्यासाची मुख्योपाध्याय, नॉयल हेड्रिक्स, डॉक्टर राकेश देशमाने, डॉक्टर पंकज म्हात्रे, सल्लागार अणु केंद्रीय वैजकी सत्रांत दोतोरांनी जिणे पद्दतीत बदल, उशिरांचे निदान आनी ताचे कडेन संबंदीत आशिल्ल्या भलायकी परिस्थिती कडेन संबंदीत आशिल्ल्या काळजाच्या दुयेंसाच्या वाडट्या प्रमाणाचेर भासाभास केली. ताणें दुयेंतींचे परिणाम सुदारपाक TAVR, ट्रॅस्कॅथेटर, ऑर्थोटिक वाल्व रिप्लेसमेंट ह्या आधुनीक उपचार पद्दतीच्या भुमिकेचेर भर दिलो. त्याच बरोबर सुरवातीच्या काळात निदान, वेळार उपचार आनी जागृताय निर्माण करपाची गरज आसा अशें सांगलें. This year the theme for World Heart Day is don't miss a beat. So what does it mean? See, if you consider cardiovascular diseases, it is one of the largest non-communicable diseases, the cause of mortality. So when I checked the data, last year there were 1.72 crores deaths because of cardiovascular element, which include mostly cardiac, vascular also, stroke and all those things. So the theme is to increase prioritize the individuals for their heart health. Don't miss a beat, like don't miss a signs of your heart. Don't take for granted the signals which heart gives to you for your health. Do your regular health checkups, timely medical action, and prevent and manage your cardiovascular health. So to start, this was the introduction for World Heart Day. So today's focus will be what we as a Manipal Hospital serving here, the catering the cardiac intervention, surgical as well as cardiological. So what we are doing, so there is Department of Cardiology, Department of Cardiac Surgery, Department of Cardiac Imaging, and we do the bypasses to all the arteries, blocked arteries. And advantage being, as I told you, the patients will have less blood loss. Actually, we use quite less amount of blood. In some cases, most of the cases, we don't use the blood at all, or blood products to the patient. Then ICU stays less. Most of the patients are extubated on the same day, in the evening after doing surgery in the morning, and next day they are shifted out of the ICU. So chances of infections like external wound infections and all those things are less. So patient overall have less hospital stay. So these are the advantage. And another good thing is like we have done the surgery in the geriatric age group also. Like patients now, there is because of the increased lifespan, we have wide range of cardiac cases. Like and because of the cardiac illnesses increasing in the young population, which is alarming, we are getting patients as young as in the 30s. Like we did a case, the bypass on a patient was 37-year-old, youngest what we did, and the oldest what we did is 85-year-old. So total number of cases we operated who were more than 80 years, there were 46 patients, and oldest was out of this 85-year. Cases which are, which were thought of as being inoperable have been operated very successfully by Rakesh sir and his team, and they have come out. So at every stage there is treatment available. So that is the message which we need to send out to the public. 14,000 procedures in the cath lab. We started somewhere in the middle of 2014. That is when our cath lab got set up. Almost like little after Goa Medical College we started. So as of today we have reached almost 14,000 cath lab procedures, out of which almost 4,500 are coronary angioplasties. Besides that, we also do pacemaker implantations. Nowadays we are also doing a lot of structural heart disease. Structural means when the heart valves and all are damaged and patients are cannot be taken for surgery, or they are very high risk for surgery. We have successfully done those cases in the cath lab. Structural heart disease, also closure of holes in the heart like ASDs, atrial septal defects and all those kind of cases are done. Besides cardiac interventions, for the heart, we also open up other arteries like for the legs,
the arteries going up to the brain in people who have strokes, to prevent strokes. And we are also blessed here, by the Goa government, as we are part of the Deen Dayal DDSSY scheme. So we are able to perform a lot of procedures in people who cannot afford it. It's not that it's a private hospital and the charges are high. Our hospital also helps us a lot in making sure that a majority of cases are taken under the Deen Dayal scheme, so the patient doesn't have to pay, the Goan public doesn't have to pay for many of these life-saving procedures which are done in this hospital. अध्यक्ष नारायण कारेकाराच्या फुडारपणाखाला ऑल गोय मर्चंट फेडरेशन म्हणटा की त्या व्यापाऱ्यांच्या हिताक लागून काम करतात आणि मुख्यमंत्रीन लीज नवीनीकरणाचे आश्वासन दिवन लेगीत कांय जाण दुबाव पसरयतात. हो प्रश्न सोडोवपा खातीर फेडरेशन सरकारा कडेन पाठपुरवठा करतले अशें आश्वासन कार्याकारान दिलें. म्हयनो जावन गेल्लो आसा, म्हयनो वयर जावन गेल्लो आसा, तेन्ना थोडेच उरलेले आसा आनी दिवाळी नोटिफिकेशनचो डेट सोंपता 20 ऑक्टोबर, तेन्ना दिवाळीचो टायम आसा. त्यामुळे 15 दीस सुमार अशें वयतले की दिवाळे कडेन गिरायक पण खावचें बी ना, त्यामुळे कोणाक केन्ना कितें कुरावडून पडटलें तें कळचेंच ना. त्यामुळे आमी सीएमा म्हटलें की हेजेर कितें तरी तुमी सोल्युशन काडा म्हणून. त्या वेळार सीएमान सांगलें की हे आतां म्हणून आपूण पयता म्हणलो की क्वॉरंटायन काडूंक येता, ऑन द स्पॉट तेणें डायरेक्टराक फोन केलो आनी तेणें सांगलें की तेका 2 म्हयन्याचे घाल वाडोवन दी आनी क्वॉरंटायन काड, अशा प्रकारचे तेणें डीएमए ऑर्डर दिली आनी तो क्वॉरंटायन काडटा म्हणून डीएम सांगलेलो आसा. आतां तेका फॉलोअप करपाक जाय. जाल्यार नंतर मागीर तेच बरोबर सीएमान सांगलें आमकां की तुमी सगळ्या 13 म्युनिसिपालिटीचे जे कोण तुमचे जे प्रतिनिधी आसात तांकां आपूण घेवन बसता, तुमचे जे कन्सर्न म्युनिसिपालिटीचे जे आमदार आसतले तांकांय घेता आनी तुमी सगळे ऑल गोवाचे जे आसात तांकां आपूण तुमचे जे कितें मागणे आसा ते तुमी दवरात, त्या प्रमाणे आपूण सुटावो दितलो अशा प्रकारे आमकां आश्वासन दिलें आसा. विनोद शिरोडकारान मिटींग कॉल केल्या आनी रिवायव करपाचो. आतां रिवायव करपाचो प्रश्न जायना, कारण प्रत्येक वेळाचेर ऑल गोवा मर्चंट फेडरेशन एक्टिंग घेतली आसा, वेळाचेर ती सुडावा खातीर प्रयत्न केलो आसा. आनी हे आनी कितें घडये काडला, मागीर लक्षांत अशें आयलें की हेच मनीस फाटल्या वेळार 2020 जेन्ना नोटिफिकेशन काडलेलें ट्रान्सफर सेक्शन 88 ऑफ दी म्युनिसिपल एक्टाचें की ट्रान्सफर करपा खातीर, त्या सेक्शना अंडर काही अमेंडमेंट केल्ले आनी ते अमेंडमेंट आमच्या व्यापाराचो प्रश्न सुडावा खातीर प्रयत्न केलो गव्हर्मेंटान. आनी तेतून काही अरिश्ट अशें आसलें, म्हणजे काही चुकीची आशिल्ली, म्हणजे त्रास आशिल्ली. त्या खातीर आमी मागणी केल्ले की ते आमकां हे आसा म्हणून घातक आसा तेणें कितें तरी सुडावो काडचो म्हणून. त्यामुळे मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलें तुमकां कितें जाय तें मागात, आमी तुमकां दिता काय भिनाका अशें म्हाका दिलें. त्यामुळे त्या खो घालपी हो वन ऑफ द विनोद शिरोडकारची आनी ते कंपू कोण आसा तो, आनी त्यामुळे ती आमची वाट लागली. ते जर सेक्शन 88 तेन्ना ट्रान्सफर जाल्लें जाल्यार आज म्हाका हे परिस्थिती आमच्या वचून आसली, आमकां वायटूच दिसता, त्रासूच जातलो आमकां. त्यामुळे आमकां आयज म्हजी प्रेस कॉन्फरन्स घेवची पडली आनी सांगचें पडलें की आमच्या सगळ्या व्यापारी भाव असल्या ह्या लोकां पासून सावध रावचे, बळी पडचें न्ही, कारण हे घातक आसा. कारण कालच्या वेळार आमकां मारक ठरलें आसा 2020 आनी ह्या फुडें मारक ठरचें न्ही, कोणी एका बळी पडचें न्ही, ते जो सांगतात त्या दिसा फुडें दवरचें न्ही. कळंगोटे पंचायतीन बायलां आनी तरणाट्या उद्देजकांक आत्मनिर्भर जावपाक सशक्त करपाच्या हेतान 2 ते 16 ऑक्टोबर मेरेन चलपी गांव उदरगत कार्यावळ घडोवन हाडपाचें थारायलां. ह्या कार्यावळीचो मुख्य हेतू टिकाऊ वाड, कुशळटाय उदरगत आनी थळाव्या मुळावी बांदवळ घटमूट करपाचेर हो कार्यक्रम लक्ष केंद्रीत करता. उदरगतीचे प्रक्रियेत तरणाटे आनी समाजांतल्या वांगड्यांक सक्रीय वांटो घेवपाक प्रोत्साहन दिवपाचो यत्न करता. वाडीचो फायदो गांवच्या दर एक मनशाक मेळपा खातीर प्रयत्न आसतलो. कार्यशाळा, प्रशिक्षण सत्रां आनी हाताळणी कार्यावळी वरवीं बायलां आनी तरणाट्या उद्देजकांक टिकाऊ उदरनिर्वाह उबारपा खातीर गरजेची कुशळटाय आनी गिन्यान सज्ज करपाचो हे उपक्रम आसा. गांवच्या एकंदर प्रगती खातीर समाजाचो सहभाग आनी सक्रीय वांटो घेवप हे मुखेल आसा अशें पंचायतीन भर दिलो. The village panchayat is pleased to announce the launch of a series of development programs which is to be held from 2nd October to 16th October 2025. This program aims at empowering the community and making it self-reliant through value training and awareness initiative. The schedule of the programs are as follows. Village infrastructure development plan which will be inaugurated on 2nd October and
Gandhi Jayanti Day. It will be the inaugural function. Then on thereafter on 6th to 9th October, there will be a woman empowerment program from 3 to 5. And then on 11th October 2025, there will be youth development training program. And on 16th October 2025, from 9:30 to 5:30, there will be a business development program, which will be followed by the closing ceremony. The key objective of this program is to promote sustainable growth in village by enhancing skills, supporting enterprises, strengthening infrastructure, and encouraging women and youth to actively participate in the development process. Expert trainees from JCI India has been invited to conduct the session, ensuring quality guidance and impact learning for the participants. The village panchayat invites villages, local leaders, organizations and media partners to extend their cooperation and join hands in making this initiative a grand success. Together we can build a stronger, self-reliant and progressive community. Of any development or the encouragement to all the people of Kalangu. So that is why the training for the women in the best possible way in all the fields. It is a must. That is the reason we have come up with women empowerment program with the objectives. I will just mention the three activities. There are awareness on the legal rights that the woman doesn't know. Most of the women section which is there in the village, they don't know what are their legal rights. So that awareness will be made. Their health and hygiene, that is again the most important for them. And there are self-help groups. I think in Kalangu almost 23 self-help groups. 23. This self-help group need a guidance, with proper guidance, financial assistance, how they can grow, and so that their business is what they are doing can find the growth. Whether in terms of sports, cultural activities, social activities, development, you say it and you will have the same thing delivered at your doorstep. So I urge all the individuals, all the young entrepreneurs, all the women to be a part of this program and to make the best out of it. These are some well qualified trainers who will be coming to train you all, so make the best out of it and make sure that you learn and make something big in the near future. गोय ऊर्जा एजन्सी आनी UNIDO GMC हांगा सोलर थर्मल फील्ड स्थापित करतले. दर दिसा 576 किलो वाफ तयार करतले. जीवाश्म इंधनाचो वापर कमी करप आनी गोंयांत टिकाऊ ऊर्जेचो आदर्श करप हो ह्या प्रकल्पाचो हेतू आसा. गोंय नाविन्य ऊर्जेच्या क्षेत्रात एक व्हड पावल उखलपाक तयार आसा. गोवा ऊर्जा विकास संस्था युनोडेच्या भागीदारान रोखडेच गोवा वैजकी महाविद्यालयात सोलर थर्मल फील्ड स्थापन करतली. ही पद्दत दिसाक 576 किलोग्राम वाफ तयार करतली, जाका लागून जीवाश्म इंधनाचो वापर उणो जातलो. संवसारीक भागीदाराच्या आदारान ह्या प्रकल्पाचो हेतू गोंयांक भारतात आनी ताच्या भायर टिकाऊ ऊर्जे खातीर एक आदर्श करप हो आसा. And we are promoting sustainable energy, not only the solar thermal. Solar thermal is just one part of it, but then there are other projects where also we want to associate with JEDA as well as the state of Goa. So this project we are initiating with the help of Ministry of MSME Government of India, and it is being funded by Global Environment Facility. And in the project main aim is to promote the solar thermal simply because for the process heating purpose, for the industrial process heating or cooling purpose, the efficiency of this technology much higher than solar PV. Yes.
Hi, my name is Vijay Naidu. As a ARS GlassTech mentor, I want to express heartfelt thanks to the entire GEDA team for their visionary leadership in advancing solar thermal technology, particularly when only handful of institutions are pioneering CST in India. And also, I thankful to GEDA and Mr. Gaurash Pilgaonkar, Managing Director of GEDA. Thank you. आणि इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.